जो कितें हो इशू चल्ला बिकॉज ऑफ गव्हर्नमेंट आमकां डिस्ट्रॉय करता इशू हो म्हळ्यार वाडयता डिस्टर्बन्स गव्हर्नमेंट हाडटा काय पब्लीक हाडटा एक्चुअली हितूर एक्चुअली जाला कितें भितर मेन कारण कितें आसा ना हितून कशें आसा जाणा तेन्ना सुद्दां 1987 हो तसो विशय जो आसा पळय तो पब्लीक इंट्रस्टाचो न्ही म्हणजे पब्लिकाक व्हडलोसो हितून कितें तरी त्रास जातलो आनी फायदो जातलो अशातलो भाग ना म्हणजे पण हो कसो आसा हो सर्वसामान्य मनशाक जो पर्यंत विषय सारको आपल्या जिवाळ्याचो म्हणून आमी लागून घेना तो पर्यंत ताका काय पडून गेल्ले ना तेन्ना सुद्दां 1987 व्हडलोसो काय लोकांक फरक पडूना आनी लोकांक खबरूय आसना की तेन्ना कोंकणी स्टेट लँग्वेज जाली म्हणून आता सुद्धा स्थिती तीच आसा कारण हो आमचो पोट्या पाण्याचो प्रश्न जो पर्यंत जायना तो पर्यंत लोकांक पडलेले आसना पण आता जेन्ना सरकारान हो डिसिजन घेतलो मराठी काडून उडयली आनी कोंकणी कंपल्सरी केली तेन्ना खंय तरी झळ ती लोकांक बसली कारण जे मराठी युवक भायर सरल्या जे मे बी आता एक्झामीक फेल जातले किंवा फुडें समजा कोंकणी पेपर सेट करपी ताणें सामको कठीण कोंकणी पेपर काडलो आता आमी जशी मराठी उलयता तशीच आमी कोंकणी बरोवंक शकता बरोबर बट फुडें पेपर सामको डिफिकल्ट काडलो म्हणजे कोणे कोंकणी सारकी शिकल्या भाशा तेकाच जर तो पेपर बरोवपाक कळटा तशातलो जर पेपर काडलो जाल्यार फुडें मोठो बोवाळ जातलो सारकें म्हणजे अजून पर्यंत बोवाळ जावना कित्याक आतां नित्य सुरू जाला न्ही पण हेजी झळ जेन्ना आमच्या पोटा पाण्याचेर येतलो आमकां जॉब मेळपाक म्हणजे गोंयकारांकूच जॉब मेळचो ना असो जेन्ना प्रश्न जातलो तेन्ना मागीर त्रास जातलो आनी एक पॉयंट हांव सांगपाक सोदतां सरकारान म्हटलें कितें की आमी गोंयकारांकूच नोकरी दिवपाक सोदता हेजी क्रायटेरिया कितें तर 15 वर्सांचो रेजिडन्स असली जाल्यार सुद्दां तुमकां जॉब मेळचो ना तुमकां कोंकणी कळपाक जाय आता टेस्टिंग पॉयंट जे आसा ते विविध आसपाक शकता न्ही तो कोंकणी पेपरूच दिवपाक जाय अशातलो भाग ना जेन्ना आमी ते म्हणटा काल पयरचो जो कोण भायलो येवन स्थायीक जाता गोंयांत तो एका वर्सान कोंकणी फ्लुएंट जाता हे आमी पळयल्लें आसा बरोबर कोंकणी सहज कोणीय उलोवपाक शकता जेन्ना एक भायलो येवन गोंयांत रावता आनी तो 15 वर्सां जेन्ना तेगेलें रेजिडन्स सर्टिफिकेट आसता ऑब्वियसली 15 वर्सांनी तेजी कोंकणी कितल्या बरी आसतली आणि हांवें पळयलां खुबशे भुरगे भायले जे कोणी येवन रावता न्ही म्हणजे दुसऱ्या स्टेटींतले ते हांगा सेकंड लँग्वेज म्हणून कोंकणी घेता आनी जेन्ना तो कोंकणी बऱ्या भशेन तर वाचूं शकता बरोवंक शकता तो कोंकणी जाल्यार ताका ऑब्वियसली गव्हर्मेंट जॉब मेळटोच न्ही जाल्यार गोंयकारांकूच गव्हर्मेंट जॉब दितलो क्रायटेरिया कशें कितें गव्हर्मेंट फुलफील करतलो म्हाका समजना म्हणजे इलॉजिकल दिसलें म्हाका 15 वर्साचो तेगेलो दाखलो आसतलो कोंकणी बऱ्यांतली बरी उलोवपाक शकता सो त्या खातीर सरकारान ह्या हेजेर विचार करचो पुनर्विचार करचो आनी ते कोंकणी सक्ती जी केल्या मे बी तुमची टेस्टिंग तुमी बदला तुम्ही फक्त तेजे कडेन उलोवन घेया जाल्यार जो कोण मराठी शिकता तो कोंकणी उलयतात न्ही तुम्ही फ्लुएंटली जी कोंकणी उलयता तो तितून ताका पास करात